जर्वीस बाब, एक तुमचो डिमांड आसलो मामलेदार बिल्डींग जी आसा थंय लिफ्ट जाय म्हणून कशे पद्दतीन हो फॉलोअप आनी ह्या पिरियडांक भितर कशें जावपाक? उदय बाब, ही बिल्डींग आहा ती 1989 जाल्ली आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमचो सर्गेस्त आमदार श्री पांडू वासू नायक हेजी टेन्युराक तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी प्रताप सिंग रावजी राणी हे आमचे तेन्ना चीफ मिनिस्टर जाले. आनी ही बिल्डींग आसली ते बिल्डिंगेक एक प्रोविजन सुद्दां तेणी तेन्ना आर्किटेक्टान दवरलें भितरल्यान जाय जाल्यार लिफ्ट बसोवपाक. पूण जेन्ना इतली तेंप ती लिफ्ट कोणें बसोवन नासली आनी हांगा तुमी जाणा ते भशेन मामलेदार ऑफीस आसा, BDO ऑफीस आसा, सिवील सप्लाय आसा, मागीर पयलीं एनिमल हजबंड्रीचें बी हें आसलें तेंची क्लिनीक आशिल्लें. मागीर ते भायर आमचें PWDचे रोड्साचें सब डिविजन आसा, वॉटर सप्लायचें सब डिविजन आसा आनी प्लस डिविजन 5 DDWचें मेन डिविजन आसा. सो हांगा जेन्ना सिनियर सिटीजन येताले तांकां खूब त्रास जाताले, तुमी पयलें आसतलें. आनी जेन्ना लोकांक त्रास, सिनियर सिटीजन जावं इवन नॉर्मल लोकांक सुद्दां वयर सोडपाक खूब त्रास जाताले. आनी जेन्ना ही फेसिलिटी हांगा करूंक मेळटा म्हणून जेन्ना आमी आमचे आमदार सुभाषबाब फळदेसाय जेन्ना आमदार जालो सेकेंड टर्मा खातीर, तेन्ना आमी ताका सांगलें सर अशें अशें आसा आनी लिफ्ट घालपा जाय. सो तेणी इमिजिएट इन्स्पेक्शन केलें, ऑफिशियल्सां आपयलें आनी एका लिफ्ट जी घालपाचें आसता ताका एक सेपरेट PWDचें डिविजन आसता, तेंचे ऑफिशियलां आपूण इन्स्पेक्शन केलें. नमस्कार, आमी सांग्यार मतदारसंघा भितर आसा. सांग्याच्या मतदारसंघा भितर पळय जाल्यार सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हेजी कामाची पद्दत जी आसा ती फास्ट ट्रॅकाची वचपाची अशी आसा. आतां जर्विसान सांगलें, जर्विसान एक प्रपोजल दवरलो. हितून पळयतात ती मामलेदार बिल्डींग आसा आनी हितून भितर वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटा आसा आनी तेंचे ऑफिसांय आसात. तितून PWD आसतलें किंवा बाकीचे WID वॉटर हे सगळे आसात. आनीक ह्या हितून एक प्रॉब्लेम जाता जे सिनियर सिटीजन येताले आनी तांकां जर कसलें काम करपाक जाल्लें जाल्यार तांकां स्पेशली स्टेप्साचेर चडत वयचें पडटालें आनीक तांकां त्रास जाताले. म्हणटकीर एक जर्विसाचो प्रपोजल हो केन्ना तरी सुभाष फळदेसाया फुड्यान पावलो आनी सुभाष फळदेसायान हेचेर तात्काळ एक्शन घेतलें आसा. आनी जरी टायम गेलो, खंयच्यो गजाली करतना टायम लागता, ताका तसो प्रोसिजर आसा आनी तो प्रोसिजर पूर्ण करून आयज सद्याक लिफ्ट जी आसा ताका 3 फेज कनेक्शन दिल्लें आसा. आनीक रोखडेच ही लिफ्ट जी आसा ती आमी सिनियर सिटीजन आसतले किंवा बाकीचे स्टाफू आसतले किंवा लोक जे येता कामा खातीर हेंचे खातीर ती ओपन जातली. म्हणजे आमी पळयतात आनीक तुमकां मुद्दम दाखयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सांगे. The voice for Goy.